जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान दूर काडलेल्या म्हज्या भावां भयणीक मागता आमच्या मोगाल बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणी, आयज हांव आमी प्राचीन काळांत भितर सोदता. हो काळ कृपेचो काळ, जंय देवाची कृपा आनी देवाची काकूट आमकां भरपूर अनुभवूंक मेळटा. कपलाक दोतोर लावन 40 दिसांची ही यात्रा आमी सुरू करता. देवा सोशीन बी पयस गेल्या जाल्यार नव्यान ताचे सोशी परतून येवन आमकां एक सोडी फावोच करता. ह्याच संदर्भांत आयचो विशय सर्वेस्परान आपले पोरजेची कापणूक केली. आमकां हीच देवा काकूट अनुभवून आपलेपण सोडून दुसऱ्याचे सेवेक धांवून आमकां सगळ्यांक आमंत्रण करता. हीच चिंतना मनांत दवरून ह्या प्राचीन काळांत नवसर्गेची पावलां मारून देवाशी नव्यान येवन हे दिसा बेगीन आमकां सगळ्यांक देवाची कृपा मागुया. आनी म्हज्या भाव भयणीनो, ही दिसाची बेट आमी भेटयता गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेस हाचे खातीर. मागुया देवान ह्या डिपार्टमेंटान वावर करतल्या खातीर ताका आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी फावो जावं. आनी ह्या वेळार भाव भयणीनो आमी पातकांचो उडास करून तालपिकायेन देवाचे भोगसणे मागुया आनी आमी एकामेकाक भोगसणे दिवया. जेजू, पातोक तुका ना, तरी बापान तुका आमच्या मोगान पातोक केलो. आमच्या पातकांचो भार तुजेर घालो. आमा पातक्यांक दयेन हात दी, नव्यान उबार. सोम्या काकूट कोर. जेजू, आमच्या पातकां पासत कितले प्राचीन तुवें केले, कसली कास तुजेर घेतली. पातोक पयस करच्याक तुजे बरोबर आमी प्राचीन आनी दळवळ करूंक आमकां बळ दी. क्रिस्ता काकूट कोर. जेजू, आमचें आदले पातकी जिवीत सोडून तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावन तुज्या पवित्र आत्म्याची आमकां कृपा दी. सोम्या काकूट कोर. सर्वपदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आत्मीक दुस्माना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंडावण्यो आमी दोमावून दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीन काळाची दोणभोण आमी आयज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भोगतीन सांबाळूंक आमकां बळ दी. आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजान आमकां जैतिवंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. तुमची काळजां भिजा आनी तुमच्या परस्परा
तशेंच कोत नासले तरी ताच्या सवय आमी देवाचे प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जावचो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्याची निर्फोळ जावन दिवं नाका, कित्याक देवान अशें सांगलें, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तरणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ होच, तरणाचो दीस होच. देवाचें उतर आमची काळजां धारण करूं नाका, पूण सर्वेस्पराचे उतर आयका. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. माथेवा कोणमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसान म्हणले, चोत्राय दोरात, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशांक उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात, नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाची कसलीच मोजरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुडतुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशेंच करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मोजरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक पडचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्तीक केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजोरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकी जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मोजरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणी कर. आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन कोणतीचें रूप तुमी घेवं नये. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काडोक घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मोजरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बोगोर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्यार तेल लाय आनी तुजें तोंड धुव. आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मोजरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. खुशा मोगाल बाबा भयणीनो, आयज तान आमी सुरू करता पवित्र सभेन हो नवो काळ, कोरेस्माचो काळ, प्राचीन काळ. कोरेस्म म्हटल्यार 40 दिसांचो काळ. पळयात, जेजूच्या जिवितान जेजून 40 दीस उपास केलो आनी मागणें केलें. 40 दीस, 40 वर्सां इस्रायल पोरसां इजिप्तांत आसली, गुलामपणांत ती जियेताली. ती भायर सरोंक आनी बासरल्या गांवांत पावपाक 40 वर्सां लागली.
आनी कसले आटे बिटे हे पोरचेर सोंसले, कसले त्रास ते पोरचेर पडले. उदक ना, वाटेर चलतना पिवंक थांक लागता. तेन्ना मोजेस बोडी घेता, खोडपाचेर मारता आनी उदक भायर सरता, उदकाची जोर फुटता. हो पळय देव तांच्या वांगडा आसलो. तांकां जेवण नासलें, भूक मारली तांकां, ते चावले आनी मोजेसान देवाक उलो मारलो आनी देवान वयतान हुंडो पाठयलो. देव साडिना, देव आसा लागींच. आमी आतां अशेंच 40 दीस ह्या कोरेस्माच्या काळांत आमी सारता. कितें करून आमी इस्रायल करचे भाशेन पयस पयस गेलोल्या, देवाची आड आमी गेलोल्या, देवा कडेन अपमान केलोलो, न्यूज खऱ्या देवाक आमी सोडटा. देखून ताचो ताळो आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान तुमी आयकला. म्हजे सोशे परतून येयात, हांव तुमकां म्हजे वेगेन घेवपाक कबूल आसा. म्हाका तुमचो राग येना, म्हाका तुमचे विनास ना, हांव तुमकां कास लावंक सोदिना. रुदोन करून, रोडून, उपास करून म्हजे सोशी या. आमचो जबाब कितें जातलो भाव भयणीनो? हो उलो देवाचो. आनी देखूनच ह्या प्राचीन काळांत आमी आमचो जबाब दिवंक सोदता देवाक. वय आमी परतून येता तुजे सोडशे. आनी कशें आमी येवंक सोदता? जेजुआच्या शुभ वर्तमानान सांगता 3 वस्तू करपाक. पयले सुवातेर जेजून कितें म्हटलां? भीक घालता पळय तेन्ना म्हणटकूच बऱ्यो करण्यो. आनी पाप साहेबान ह्या कोरेस्माच्या काळार समयार आपली चीट परगट केल्या आनी तो एक चिटीर बाजून पावलाची उतरां घालून सुरू करता ही चीट. डू नॉट बी टायर्ड ऑफ डुईंग गूड and good to all. तो अशें म्हणटा, सो seeds of goodness in everyone. म्हणटकूच बरें कितें करता पळय तें जेजून तिका दाखयलेंच म्हणटा, बीग इज स्मॉल. म्हणजे कितेंय तुमचें दिताय पळय तें आनी पयले उपाय जेजू हाचे कशी सांगता, आमचे बऱ्यो करल्यो, तुडतुडी बाजयनाकाय. तुझे काळजांतान दी, जॉयफुली दी, डोंट ग्राज. पूण देवाक मानता आनी ताका आमी दिता. आनी ह्या भावा भयणी सोबे जाका आमी कितें दिता, कितें बरें करता, हांव म्हणना दुडू वस्तू, हांव म्हणना बरेंपण साबार पासान आमी दाखोवंक जाता. बरें उतर, बरी बुजवण, ऑफिसांनी एकामेकाक सपोर्ट करप, हो तो चॅलेंज ह्या प्राचीन काळांत आमकां मेळटा. तो करपाक आमकां बऱ्यो करून आदारून पाप साहेब म्हणटा, भियेनाका, तोकूच घेवन सगळें बरें करा. म्हणटकूच हो चॅलेंज आमकां आसा भाव भयणी. दुसरी वस्त जेजू सांगता पळय ती मागणें. आनी पाप साहेब तशेंच म्हणटा, डू नॉट बी टायर्ड ऑफ प्रेयिंग. तो अशें म्हणटा, वी नीड गॉड, देरफोर वी नीड टू प्रे. आनी आमचे मागणें कितें? हार्ट टू हार्ट. न्हय लाजिनी करप, न्हय तोंडान बडबड करप. जेजून अशें सांगलेलें आहा, बडबड करपाची गरज ना. तुमच्या काळजान कितें आसा, तुमच्या मनान कितें आसा, म्हजो बाप आदी फुडेंच जाणा आनी तें तो आमकां दिता. म्हणटकूच आमची इंटिमसी आमी डिवेलॉप करूंक जाय. गॉड आनी हांव एंड वी ऑल टुगेदर. म्हजे मागणें म्हाकाच न्हय, तुमचे मागणें जोडे करता पळय ते एक एकल्याकूच न्हय, गरजू एक एकल्याच्यो जाय. पूण ह्यो मागण्यो करता पळय ते आमकां सगळ्यांक एकठांय सांबाळटा. हो चॅलेंज भाव भयणी.
आनी हे मागणे आमी करता पळय तेन्ना कितें घडटा नवसर्ती जाता जिविताची बदलप जाता आमी राग आहा जाल्यार आमचो राग पालवता विंगास आमी घेवंक सोदतात जाल्यार थंयसर बरेपण येता बोगसणे दिवपाची गरज आसा जाल्यार काळजी मेळटा बोगसणे दिवपाक आनी भाव भयणो तिसरे सुवातेर उपास म्हटला उपास करतना तुमच्या मनान कितें येता रोखडेंच जेवण उणें करप पियप उणें करप न्हेसपाचे वाटेन सादें न्हेसप घालप जेजू इतलें सांगूंक सोदिना आनी तुमी जर तो इजाईयस प्रॉफेटाचे वाचप थोडे मनान घेत जाल्यार तो अशें म्हणटा देवाक उपास मानता तो असलो उपास न्हय देवाक उपास मानता जेन्ना तुमी ओलितीच्यो सांगण्यो मोडटा तोडटा कितले आमचे भाव भयणां सोंसता भाव भयणां आमच्याच गोंयांत कितले ओलीत ती सोंसता मोठे मोठे मनीस धमकायता मोठे मोठे मनीस म्हणटा ते कोण जे तांचे लागीं गुरू आसा जे तांचे लागीं फोर्स आसा जायते वायट करपाक असल्या मनशांक भाव भयणो जिविताची बदलणी एकदम गरजेची हो उपास गरजेचो ओलीत करता पळय ते तांणी नीट करपाक आनी ओलीत करता पळय तांचे खातीर आमी मागूंक आनी तांचे पासून आमी वावरून ते बऱ्या मार्गार येवपाक देखून ही तीन वस्तू मतींत दवरून आमी हे 40 दिसांनी अशें सारया आनी दुसऱ्या वाचपान तुमी आयकलां बाजून पावलो आमकां उत्तेजन दिता इन्स्पिरेशन दिता सांगून की हो साल्वासांचो काळ साल्विफीक टायम वेरी मच ग्रेशियस टायम फेवरेबल टायम कुर्बेचो काळ बऱ्यांतलो बरो काळ आमी सोडवण जोडपाक आनी हें करूंक आमकां ह्या काळांत शेवट जावन आसा न्हय पास्काची तयारी करपाक इतलेंच पास्काची तयारी जेजू जिवन जाला तितलेंच पूण आमची तयारी ही जाता पळय ती हें सगळें करता पळय तें आमचें व्हडलें पास्क जावचें आसा जेन्ना बापाच्या फुड्यान आमी पावता थंयसर आमी पावूंक जाय थंयसर उनोद आनी महिमा आमकां मेळूंक जाय देखून हो काळ बऱ्यांतलो बरो काळ ह्या मनान भाव भयणो ह्या प्राचीन काळान आमी भितर सरुया आनी दोन पिराची आमी करूंक वावरूया उबी रावया थोड्योच गरजो आतां भाव भयणीनू वापरतात आमच्या बापा मुखार घालुया आनी त्या उपरांत आमी तुमकां ह्यो एशीस गोबोर जो बेजेर आमी केला त्यो तुमकां एक मिनटांतल्यान आमी दितले आनी आपले काळान म्हटल्यार कोविडाक लागून दुसरी वस्त तुमी आवय बापूय आनी वडील आसा तुमी यू आर द हेड्स ऑफ द हावस आनी युअर फॅमिली आनी बींग हेड्स म्हणजे यू पार्टिसिपेट इन द कॉमन प्रिस्टहूड देखून ते खातीर ओरोन घरा सांजेच्या वेळार केन्नाय तुमी बरोबर मागणे कोणेच करा वो तेच करा आनी एकामेकाच्या कपलार वो माथ्यार त्यो घालच्यो अशी आमची विनंती आतां भगवंताची मागणी आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी बापाचे काकुळीचे मुखामळ आपल्या पोरजेक उर्बोट करून आपल्या जिवितांत हेच मुखामळ वळखून देवा चडशीं पयस गेल्यार तांकां नव्यान पवित्र सोबेन येवकार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेन आपल्याची सेवा करूंक निवडून हाडल्यार हें समजून घेवन आपल्याकोण पयस दवरून उदरगतीची पावलां मारून तांकां बापाचें बळ मागुया आमी सगळ्यांनी ह्या कृपेच्या काळांत भितर सरतना आमच्याच काळजाची बदलणी करून देवाच्या मोगा सरशिल्लीं पयस गेल्यात जाल्यार सोंदान संस्कारांतल्यान
देवाच्या मोगाची ऊब नव्यान दिवंक आमकां बापाची काकूट मागुया. ह्या हिंसाच्या बलिदानाची मंडावळ करतल्या सरकारी छापखान्याच्या गव्हर्नमेंट प्रिंटींग प्रेस वावऱ्याड्यांनी तशेंच हेरूय खात्यांनी वावर करतल्यांनी वावराचें मोल आनी मोत ओळखून घेवन आपल्या थारायलो वावर जबाबदारेन सुळसुळायेन आनी वेळ विभाडी नासतना करूंक तांची मनां उजवाडाय आनी उर्बेन तांकां दवरून देवा लागीं मागुया. हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सुर्याक वरवीं. आतां हो गोबोर आमी दितल्या आनी तेन्ना एक एकलो पाद्री अशें म्हणटलो, प्राचीत करात आनी शुभ वर्तमान बाबडटान मानून घेयात. उगडास दोन मनशाक तूं धूळ आनी परतून तुजी धूळ जातली. प्रितीच्या भावपणीलो आयच्या वेळार आमी कलेक्शन करतले गरीब गरजेवंतां खातीर आमचे कॅथलीक वर्कर्स ग्रुपाचे 21-22 ह्या वर्सा आयली म्हाजें कलेक्शन उपकार करून उदार काडटात तुमी घालचें म्हूण आमची विनंती.
मोचे आनी तुमचे बलिदान सदबुद्धीदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. कोणबड्या बापा प्राचीन काळाचे सुरवेक हो योद आमी तुका दोबाज्यान समोर दिता. प्राचिताच्या आनी प्रिती मोगाच्या कोडम्यांनी आमच्यो खोट्यो वडावण्यो धोमावूंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशें पातकांतली नितोळ जावन जेजूच्या कोश्टा मोनाच्या समरोपान भोक्तीपुणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोराक पवित्र बापा सर पदवीधरां आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी स्वर्गताय आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दळवळ दितना ओगुणांचें तूं बळ मोडटाय. आमची मोनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सुर्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. ह्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दरबार तुजी दोर महिमा वाखाणटाय. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. क्रिस्ताचे लागीं ताका ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा तोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून मुगेली पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी दोगोत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोळी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोरोनाचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोव करी. हें म्हज्या उगडासाक वरात. बाबाताचो भूत परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपोनी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवकेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या मित्र वर्गा बरोबर एका प्रिती मोगान वाडवय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो धरून वेल्यान
ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें परतुरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धरून दितात आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान जेजून मागणें कर म्हटला थांबोन आसतना मागणें करचें अशें आमकां ताणें दूख दिल्या तर ह्या वेळार हेच मागणें ताणें शिकयलेलें आतां आमी गीत घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी प्रसाद करता तशी संवसारांत आसा आमकां दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर तुसलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बस आनी आमकां काळजी करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी चलीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरबशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सर वाठारांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बाबार्थाचे दीस तूं घाल आनी तुजे कुशे पडमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदां काव तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडचेले आमची ताकूद कर ही देवाची शेळी ओतो जेजू क्रिस्त जिवीत नवसरावंक आनी जिवीत बदलूंक प्राचीक आदारून उपास करून मागणी करून आमकां तो आपयता येताच्या जेवणांत तुमी वांटो घेता ती सगळी सुबारी
प्रार्थना सर्वेस्परा आमच्या कोणवड्या बापा, प्राचीन काळाची आमची दोनवड तुका मानव आनी तिचे वरवीं आमच्या ओतम्यांक आनी कुडीक ओकोत मेळच्या आमी आतां घेतला त्या संस्काराची आमकां बोळ मेळो हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूची नांवी. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमचो पालविगराचो आमकां सदांच आदार सहकार आनी आमचे सगळे भरपूर हुस्को दाखयत आसा. आयज आमचे खातीर ताणें पवित्र विसाची बॅग मेळयल्या. सगळ्या ताचे दये खातीर देवाक वाचतान ताका जाणटान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या दोगूय पालकर सदांच आमकां आदार सहकार दित आसात. तांकां आमी पाटल्याच्या कॉलेजांत दीत वाचता आनी आमचो उत्मी गुरूपांचो दिकूय दीत वाचता. चवथें फाल्यां मी परवा पयलो शुक्रार मीस आसतले हांगासर मीस वाचता आनी मीस ऑर्गनायज करता क्रॉस क्राफ्ट प्रायवेट लिमिटेड पणजी. आमचे कॉन्टॅक्ट पासून मिटींग आतां सुरू करूया सगळे. 10 तारखेक मिटींग जातली हॉलाच्या ऑपोजीट आनी तशेंच अर्द्या पवित्र और जातले म्हणजे 17वे वेळ तोच 21 वाजता. साहित्य हांगासराचेर जावन आमची विनंती. फुडल्या म्हयन्याचे मीस जातले पयले एप्रिलाचे. हे मीस आजून कोणेच दिवंक ना, देखून तेंच न्हय फुडाच्या वर्सभर मिसां बूक करात म्हूण आदी फुडें तुमच्या विनंती करता. गरीब गोरजेवंतां खातीर आमी नवे वर्स म्हळ्यार देजबराचें कलेक्शन जाल्लें 3,780 रुपया. त्याच दिसाक आनी एका बऱ्या देवनाऱ्यान दिल्यात 1,500 रुपया. तशेंच 7 जानेवारीचे कलेक्शन जाल्लें 2,440 रुपया. आयज गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेसान दिल्यात 1,000 रुपया. सगळे मेळून 8,720 रुपया नवे कलेक्शन आमचे लागीं आसा. कॅथलीक बॉर्डर्स ग्रुप आमचे लागीं आसले 31,492 रुपया. जागराचे उतरावे भाव सिल्वेस्टर इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान आमकां दिल्यात 500 रुपया. आतां आमचे लागीं आसात 31,992 रुपया. आमी गौरी शुक्राराक 2 वाजता
खुर्साची बाट करतले जाय तेंचे माकडे आमची कर्म रावता जायती हांगासर दनपारच्या वेळार ती माकडे तेंची हाजीर आसता म्हणून सर्वीस पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा